बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 145 17वी ओळ. आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पर नितीवंत, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो दयाळ. आमचो स्वामी आमचे मध्ये हजर जाता, तो नितीवंत दयाळ जावन आसा. त्या स्वाम्याक आमी वळखून घेवया, ताचे आराधन करून घेवया आमी गीत. ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಂತೆ ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ದೈವಮೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. सर्गींता देवो नाइल्लो जीव उंडो सम्या तू जावन आसाय. मुझे सरशेता तो केदीन सबके सोना म्हाका सतमानता तो केदीन स्थाने सोना तू म्हणटाय सम्या. आज तुझे सरशी येवंक तुवें आमकां फोव केलाय. तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी वखणता, तुजें आराधन आमी करता. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. मुझे सरशेता तो केदीन सकाळो कांसो सोना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो म्हूण सम्या तुवें बसयलाय. तुजे सरशे मेळटा आसतना आमच्या जिविताचो खाळोक तूं काडताय, आमकां उजवाडान तूं भरताय, आमचें जिवीत तूं प्रकाशीत करताय. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವ ವೀಯುವ ದೇವರೇ, ಬಳಲುತ್ತೇನು ನಾನು
ನಮ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹನು ನಾನಿಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ನಿನ್ನೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಬಲಿಪೀಠವ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 Hallelujah. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा तुका अर्घा स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जिवित सोंडो जावन आमच्यामध्ये हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्याक अर्घा होगलाप दिवन ताका आमी वाखाणया. आमची जबाब अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं देवाचो पूत, अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू तूं बसयल्लो सोडवंदार, जेजू तूं आमचो सोमी आनी आमचो धनी. जेजू तूं आमचो दैवीक वैज. जेजू तूं बरो गवळी. जेजू तूं शांतीचो कुंवर. जेजू तूं सर्व देण्याचो दातार. जेजू तूं दयाळ आनी कनवळो. जेजू तूं आमचो खरो इश्ट. जेजू तूं आमकां वाट सत आनी जिवीत. जेजू तूं आमकां उजवाड. आमच्या काळजांत तावन गडीभर सोम्याक आमी अर्घां दिवया. ताचें बरेपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमोस प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 5:20 आनी 4 वळींत देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. नीत उदका भाशेन वाळोवन दी आनी प्रामाणीकपण थांबनासतना व्हांवतेल्या व्हाळा भाशेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या हप्त्यांत आमी आमोस प्रवादीच्या ग्रंथांतले पयले वाचप मिसाच्या वेळार आयकत हांव. आमोस प्रवादी समाजांत
न्याय निती खातीर उलो दिता आनी ताणें प्रवाद केल्लो तो वेळ जावन आसलो सुमार क्रिस्तपूर्व 8व्या शतमानांत. तोवळ जेरोबॉम दुसरो इस्रायलाचो राय जावन आसलो. इस्रायल प्रगतीच्या वाटेन अभिवृद्धीच्या समृद्धीच्या वाटेन चलो नासतना चड आनी चड गिरेस्तकाय वाडटा आसतना थंयसर लोक न्याय नितीक आनी प्रामाणीकपणाच्या जिविताक मुखार वचनासतना वांकडे वाट धरून वेतालो हाचें खंडन करून आमोस प्रवादीन सांगली ती उतरां जावन आसात. सबारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशा जिवितांत मनीस धर्माचें पालन भायल्यान मात्र करता. कितें रिती रिवाज ज्यो आसा धर्माक संबंद जाल्ले भक्तीक संबंद जाल्ले ते करता तातूंत तो विश्वास हे आसा. पूण ताचे संगी जे न्याय नितीचें आचरण तो सबारपुटी विसरता. न्याय नीती आनी धर्माचें पालन भक्ती कार्य हाचे मदें लागशिल्लो संबंद आसा म्हणलें मनीस विसरता. भक्ती कार्य ही मनशाची एक जातात ती भायलें आचरण जाता. पूण जिवितांत न्याय नीत सांबाळची ह्या विशयांत तो त्या भक्तीक हाका समज जाल्ले न्हय म्हणून ताचे तावन तेचो मनशा जिवितांत पयस करता. एक बरयणारान सांगलेलीं उतरां अशें आसात. वर्शीप विदाउट जस्टीस इज एम्प्टी. वर्शीप विदाउट जस्टीस इज एम्प्टी. रिलिजन विदाउट कंपॅशन इज हिपोक्रेसी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे आराधन आमचे भक्तीक कार्य आमी करची जर तर न्याय निती ती नात तर ती पोकळ जावन आसात, ती रिते जावन आसात. मात्र न्ही आमचे धर्माचें पालन थंयसर दया काकुळतू ना जाल्यार धर्म पालनांत ते हिपोक्रेसी जावन आसा, कपटीपण ते जावन आसा म्हूण तो म्हणटा. मोगाचे भाव भयणीनो, तर आयच्या दिसा आमोस प्रवादीन केल्लो तो प्रवाद आमकां कसो लागू जाता. आयच्या ह्या संवसारांत आमी पळोवंक जाल्यार अभिवृद्धीच्या वाटेर मनीस वचून आसा, प्रगती वाडून आसा, गिरेस्तकाय चडून आसा. आनी ह्या संदर्भार आमच्या जिवितांत आमचे धर्माचें पालन न्याय नितीचेर बांदून हाडलेलें आसा गी या ताचे तान पयस आसा हें आमी आज नियाळ करीत जाय. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, नीत उदका भाशेन वाळोवन दी म्हणून थंयसर दिल्लो उलो आसा. नीत उदका भाशेन वाळोवन दी. हांगासर नीत म्हणटा आसतना न्याय नीत म्हणटा आसतना पळयत पुस्तकांत मोगाच्या भाव भयणीनो ती खाली एक लिगल फेअरनेस म्हूण अर्थ न्हय, म्हणजे कानुना प्रमाणे आमी जिवचे म्हूण अर्थ न्हय, तो तितलो अर्थ न्हय, ताच्या एक गुंडायसो अर्थ आसा. पवित्र पुस्तक न्याय नितीचें जिवीत म्हणटा आसतना तें मनशाच्या संबंधाक सरी करता. मनशाचो संबंध देवातय, मनशाचो संबंध एकामेकांतय, मनशाचो संबंध सगळ्या सृश्टीतय आनी विशेश जावन समाजांत कोण अस्कत आसात तसल्या थंय कसलो संबंध आसा तो बरो संबंध केदाळ आसा मोगाच्या बाबतींत देवातय पेलातय सगळ्या सृश्टीतय ताका न्यायनितीचें आचरण न्यायनितीचें जिवीत म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां समजून दिता. कित्याक म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत थंयसर उपयोग केल्लो शब्द जावन आसा मेशपात म्हणून. मेशपात म्हणलो शब्द जस्टीस म्हणून आमी इंग्लिशांत सांगता त्या शब्दाक उपयोग केला. हो अर्थ मनशा संबंध देवातय पेलातय सगळ्या सृश्टीतय ह्या संबंधांत आमी सारके रावचें खरेंच न्यायनितीचें आचरण. ह्या खातीर किर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता किर्तन 103 6व्या वळेंत सर्वेस्पराचीं कृत्यां तारण दितात, जुलूम भोगतेल्यांक
तो न्यायनीत करून दिता म्हणटा किर्तनकार. सरस्पुराची कृत्यां थारान दितात, जुलूम भोगतल्यांक तो न्यायनीत करून दिता. ह्या आराधनाच्या सुरवेर आमी आयकलें तें उतर आमी उडासा हाडयेत. आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पर नितीवंत, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो दयाळे. म्हजे बाबनीनो, दयाळ नितीवंत कनवळो देव आमी ताच्या भुरग्यांनी त्याच रितीन एकामेकांनी दयाळ जाय जाय, नितीवंत जाय जाय. ते बरे संबंध रचून एकामेकांनी आमी जिवंक आमकां आपोवण दिता. दुसरे मोगाच्या भावनीनो, थंयसर आमकां सांगलेलें आसा नीत उदका बरी वाळोवन दी म्हणून. जस्टीस फ्लो लायक अ रिवर म्हूण थंयसर सांगलां. जस्टीस फ्लो लायक अ रिवर. मोगाच्या भावनीनो, आमी व्हाळचें उदक ह्या न्हंयचें उदक पळयत आसतना थंयसर एक विशेश एक अपुरबायचो संकेत आमकां पळोवंक मेळटा. ते जावन आसा व्हाळचें उदक मोगाच्या भावा भयणीनो, खंयसर तें वेता थंयसर जीव दिता. जीव थंयसर बऱ्या रितीन उरता, जिवाळ उरता. हर एक संगती व्हाळच्या त्या उदका देगेन अशें हर एक संगती जिवाळ जावन आसतात. मात्र न्ही सुकी धरण खंय आसा जाल्यार ते भिजयतात आनी करता आनी थंयसर नवेंपण हाडटा. सुकी झाड काडटा आनी नवेंपण थंयसर हाडटा. आनी तातूंत एक मुवमेंट आसा. तें राहुला व्हाळचें उदक, न्हंयचें उदक राहुला कडेच रावचें उदक न्ही, थंयसर तें मूव जावन आसता, चलोवन आसता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ह्या रितीन सरस्पो देव आमकां सांगता न्याय नीत खंय अप्रूप एक दाखोवचे विशय न्हय आमच्या जिवितांत. न्याय नितींत सदांच आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. व्हाळच्या उदका बरी सदांच तें आसूंक जाय. आनी समाजांत नव्यापण हाडच्या खातीर, जिवाळ करच्या खातीर समाज आमी आचरण करचें न्याय नितीचो उद्देश जावन आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. तिसरे मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमकां आमी समजता देवाच्या उतरांतावन न्यायनीत आनी आराधन हे एकामेकांतावन विंगड करूंक जायना. सबारपोटी मनशा जिवितांत आमी पळयता मनीस हे संगती विंगड करता. धर्माचें पालन एक आनी जिवची रीत आनी एक म्हणून असल एक चिंता मोगाच्या भाबरीन मनशाच्या जिवितां भितर सरता. आनी त्या देखून सक्कड भक्ती कार्यांत तो भाग घेता, पूण ताचें काळीज देवतावन पयस आसता. जेजूनूच ह्या विशयांत वांजेलांत आमकां सांगलेलें आसा, तुमी तुमच्या वोंटांनी देवाची स्तुती करतात, पूण तुमची काळजां देवतावन पयस आसात. म्हणून बूक आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 21 तिसरी वळ आमकां सांगता, प्रामाणीक आनी नितीपणान आसा ते करचे सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास सड मानवता. प्रामाणीकपण आनी नितीवंतपण सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास सड मानवता. तशेंच इजाया प्रभूच्या ग्रंथान मोगाच्या पयल्या अवस्वरान 17 वळींत बापूरबायचे संगत थंयसर इजाया प्रभू सांगता, बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टातल्यांक आधार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विद्वेसो पक्ष घेवन वाद करा. मोगाच्या बाबरीनो, हे आमच्या धर्म पालनांतचो एक प्रमुख वांटो जावन आसा. तो काडूंक जायना. तो केदेंच आमच्या भक्तीच्या जिवितांत ते काडूंक जायना. ते सांगाता वेता म्हणून देवाचें उतर आमकां परत परत जागयता. आनी जेजूनी मोगाच्या बाबरीनो शास्त्र्यांक फरिसेवांक उद्देशून माथेवचो वांजेल 23 वळींत थंयसर विशेश खंडन करून ताणें सांगिल्लीं उतरां आमी वाचता. आनी एक उतर थंयतावन काडचें जाल्यार 23 वळींत थंयसर जेजू म्हणटा, वर्त लावांची शेपीसो आनी जिऱ्याचो धांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण न्यायनीत दयामाया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात. मोगाच्या बाबनीनो, आमचें जिवीत अशें आसूंक नजो. न्यायनितीक तो स्थान आमच्या जिवितांत आसा, तो सदांच दिवंक जाय. चवथ्या मोगाच्या बाबनीनो, खरें न्यायनितीचें आचरण आमच्या जिवितांत काळजा परिवर्तना मुखार जावचें जावन आसा. ह्या संवसारांत सबार तरेचो जे अन्याय आसा जाल्यार मोगाचेनो, अशांती आसा जाल्यार
ह्या संवसारांत इतले भ्रश्टाचार वाटला जाल्यार हाका कारण मनशाचो स्वार्थ, मनशाचो जे ग्रीड आनी गर्व आनी इंडिफरन्स म्हणटा आमी, म्हाका कांय पडून वचो ना, कोणी कितेंय जावं दी असले चिंताप. मोगाच्या बाबरीनो आज ह्या संवसारांत न्यायनितीच्या आचरणांतावन आमकां पयस व्हरता आनी जेजू आमकां आपोवण दिता आमच्या काळजाच्या परिवर्तनाक. मार्काचो वंजेल 7 वचून 21 वळेन जेजू म्हणटा, सर्व वायटां मनशाच्या भितर तावन भायर सरतात आनी ते मनशाक मेळयतात. मनशाच्या भितर तावन भायर सरच्यो, तो स्वार्थ जावं, तो राग जावं, द्वेश जावं, गर्व जावं, तो अपस्वार्थ जावं, कितेंय मोगाच्या बाबरीनो हे मनशां मेळयता. म्हणजे हे भायल्यान न्यायनितीचें आचरण करूंक आमकां सोडिनात आसलें. आनी आज ह्या संगतीक पाठ करून सम्यातय आमी मोगाचें न्हू फुडें सरूंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. भगिवंत ऑस्कर रोमेरो एल सल्वादोर गांवांत व्हरतो वावुरताना केल्लो दुबळ्या धाकट्यामध्ये तो म्हणटा, A church that doesn't unite itself with the poor and oppressed is not truly the church of Jesus Christ. दुबळ्या धाकट्या सवय एक जावन तांच्या हक्का खातीर जी पवित्र सभा वावुरना ती क्रिस्ताची पवित्र सभा न्हय म्हणटा तो. मोगाच्या बाबरीनो आज सम्यान आमकां एक वर्तें आपोवण दिला, एक पंथ आव्हान दिल्लें आसा. आमच्या आचरणांत, भक्तीक आचरणांत, आमच्या देवस्पणांत न्याय नीत आमी भायर घालूंक जायना. तर ह्या वेळार सम्याचो आदार आमी मागया. कितें परिवर्तन आमच्या जिविताची गरज आसा तें परिवर्तन हाडूंक न्यायनितीच्या जिविताक आमी फुडें सरूंक पवित्र आत्म्याचो मजत मागून आमी उलो मारया. ह्या वेळार पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोवन ये. संवसाराक रूप तुवें दिलें, मनशाक जिवीत तुवें हाडलें. सता नितीची वाट आमकां तूं दाखय. सर्वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D15 5 संको 9 आनी 9 99 हिम नंबर D15. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोन ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोन ये. सर्गाराजासो सागोर तू, मोगा बांदासो फागोर तू. सर्गाराजासो सागोर तू, मोगा बांदासो फागोर तू. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोन ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोन ये. हे पवित्र आत्म्या, संवसाराक तुवें रूप दिलें. आमच्या जिवितांत आमकां तूं नव्या रचन करूंक आशेताय. आमची काळजां मनां तुका आमी समर्पण दिता. संवसाराक रूप तुवें दिलें, मनशाक जिवीत तुवें हाडलें. संवसाराक रूप तुवें दिलें, मनशाक जिवीत तुवें हाडलें. पवित्र आत्म्या देवोन ये, जिविताची जर जावन वाळोन ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये,
जिविताची जर जावन वाळून ये. हे पवित्र आत्म्या, सताच्या नितेच्या वाटेन तूं आमकां आसले. सतराच्या वायट हातावन, खोटेपणांतावन, पातकाच्या बांदपासातावन आमकां तूं निबार. ते दैवीक सक्तेन आमकां बरोवन चलय. हे पवित्र आत्म्या, सथानितीची वाट दाखय. सथानितीची वाट दाखय. वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय. वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय. काळोख दावन दावन उजवाड फांकय. काळोख दावन दावन उजवाड फांकय. कुरपेच्या झरीन आमकां चलय. कुरपेच्या झरीन आमकां चलय. पवित्र आत्म्या देवान ये. जिविताची जर जावन वाळून ये. पवित्र आत्म्या देवान ये. जिविताची जर जावन वाळून ये. जिविताची जर जावन वाळून ये. जिविताची जर जावन वाळून ये. पवित्र आत्म्याची मजत आज आमी विशेष स्थितीन मागता आसतना आमच्या सौर ते सवा बसोत कोणी आमकां मागोवंक सांगला. मागणे आमी बसयल्ले आसा. तांचो उडास करून तांचे बसोत मागया. आज आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी बसोत प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता. आज 65 जल्मा दिवस संभ्रमता रॉबर्ट मस्करेनस पलडका. 20 जल्मा दिवस कीर्तन आशीर सिक्वेरा. जल्मा दिवस संभ्रमता नेल्सन डिमेल्लो मिरारोडू. अनिल जोसेफ कोरिया आणि डोरिना अल्मेडा मुल्की. मेलिशा पृथ्वी डिक्रूजू बेलमान. जोसेफिन मथायस 53 वर्स जल्मा दिवस संभ्रमता जूड रॉल्फी. तशेंच जल्मा दिवस संभ्रमता जविटा मिशेल रॉड्रिगस. हे आमच्या भाव भयणीकायच्या दिसाचे सुभाशय पठयत आसतना देवाची मिसनार आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. सांगातास आज हांगासर अर्गां दितात. सभाजना तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत आज अर्गां दिता युकेतावनू डेल्मा डिसोजा. मुदरंगडितावनू एरिक लोबो डिसोजा कुटुंबांत जाल्ल्या बरेपणा पासत तशेंच लोबो कुटुंबांत जाल्ल्या बरेपणा पासत अर्गां दिता. तशेंच सरू याजका पासत धार्मीक पासत अर्गां पठोवन ताचे पासत मागता. सांगातास आज अर्गां दिता एल्रॉय मॉनिस उडुपी. किन्निगोळितावनू जॉन लॉर्ना रॉड्रिगस. पक्षिकेरेतावन ॲरन पिंटो सेंट जॉन लॉर्ना रॉड्रिगस. तशेंच अर्गां पठयता फ्लेवी कार्डोजो. वेलंकनी माय मुखार मेळ्ळ्या स्वरूपकारां पासत तांचे संगी मेळोवन आमी सोम्याक अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभाजन आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. मागणें आमी बसयल्लें आसा. तांचो उडास करया. आज प्रत्येक जाण मागोवंक सांगलेलें आसा. बरें भलायके पासत मेटल हाणे रेनल रायनोर आनी रिशॉन हांच्या भलायके पासत सर कुटुंबा पासत आज मागणे जाता. वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलुरू. तशेंच आज आमी मागता प्रशांत लॉरेन्स डिसोजा विजा बेगीन मेळचे पासत. तशेंच प्रवीण डिसोजा किन्निगोळी हेच्या सवते सवा पासत. हे सगळे आमची सर मागणी काजाच्या यात्रेक सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या.
ऐक आमचे प्रार्थने सुम्या आमच्या कुटुंबाने अंतरलेला सर्व सुडास कडून ससनसो विषय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन जॉर्ज वास, देवादीन फ्रांसीस मथायस, देवादीन मायकल पॅट्रिक रेगो, देवादीन जीवन पिरेरा आणि अम्ब्रोस पिरेरा, देवादीन लिओन पिरेरा. पुलगदितात्मा सौडास कडून आज मागणी साता प्रसिल्ला आणि पिटर, तशेंच विल्सन टैलर सर एम्प्लॉय पासत आज अंतरलेव एम्प्लॉय पासत आज मागोवंक सांगलेलें आसा. एरिक लोबो मागता आमी देवादीन डेनिस डिसोजा, देवादीन पौल डिसोजा, कितेर डिसोजा, जेरोम डिसोजा आणि तेरेजा डिसोजा. कुटुंबांतल्या अंतरल्या सना सौडास कडून आज मागोवंक सांगला. ग्रेगरी आणि डायना डेसा, चित्रा मुल्की. मागता आमी देवादीन वॅनेट जोसेफ कटेंजन कुवेट, देवादीन रोजारियो आणि पाउलिन मोंटेरो वामनचुरू, देवादीन बर्जोई जोसेफ कटेंजन कुवेट आणि देवादीन फ्रांसीस आणि फ्लोरिन सिक्वेरा मुल्की. आणि सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व सोम्या समोर दवरून ससनसो विषय तांकां आमी मागया. ससनसो विषय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचेर फंकोदी समाधानांत विषय घेवन दीत. आमीन. सरल्या समेश बवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विषय घेवन दीत. आमीन. सोम्याचें बेसांव आतां आमी स्वीकार करया. पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वड म्हूण सुपदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भवन भयणीनो, सांत आगोस्तीन म्हणटा, चॅरिटी इज नो सबस्टिट्यूट फॉर जस्टीस विथहेल्ड म्हणटा. चॅरिटी इज नो सबस्टिट्यूट फॉर जस्टीस विथहेल्ड. न्याय नितीन आमी जिवनची गरज आयच्या पयल्या वचपांत आमोस प्रवदच्या पुस्तकांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा. धर्माचे आचरण मोगाच्या भाव भयणीनो, न्याय नितीच्या जिवितांत त्या बुनादीचेर बांदलेलें जायजे. जर तर ते ना तर धर्माचे आचरण एक पोकळपण जाता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगयता. एक घडीभर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. आमचे धर्माचे आचरण खरेपणी देवातेय पेलातेय तशेंच सगळ्या सृश्टीते एक बरो संबंद आमी आसा करून आमी जियोंक फुडें सरता. या खाली भायल्या आचरणान मात सिमीत जावन आमचे भक्तीक आचरण उरलां. जर तर ह्या दिशेंत आमी सुकोवन पडल्या तर आज सोम्याचे बोक्साने मागोवन ह्या पवित्र बलिदानांत फावो बरी वांटो घेवच्याक आतां आमी आयतीं जावया.
पथक आमचे वळखून बक्षाने मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगेव सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत Krista काकूत Krista काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या साकरांक पाव, तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलो बायन वागय. तुवें आमकां रचल्याय आनी तूं आमकां सांबाळताय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. बरें तें सोदा आनी न्हय वायट तेन्ना तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पोर दळबरांचो देव तुमचे सवय आसतलो. वायटाचो द्वेश करा आनी बऱ्याचो मोग करा. शहराच्या दरवट्या कडेन न्याय स्थापीत करा. तेन्ना सर्वेस्पोर दळबरांचो देव जुजेच्या उरलेल्या लोकांची दया करीत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुमच्या परबांचो हांव द्वेश करता, त्यो हांव काटाळटां आनी तुमच्यो दाबाजीक जमत्यो पळोवन म्हाका दादोसकाय भोगना. तुमी म्हाका होम बलिदानां भेटयतात तरी हांव तुमच्यो भेटवण्यो तिरस्कार करता आनी तुमच्या पुश्टी मनजातीच्या यज्ञाचेर हांव दिश्ट लेगोवन घालचो ना. तुमच्या गिता गायनाचो आवाज म्हजे सरशिलो पयस करा. तुमच्या विण्या वाद्याचो नाद म्हज्या कानार पडचो नाका. पूण न्यायनीत उदका भाशेन आनी प्रामाणीकपण निरंतर वळत्या वळा बरी वळोवन दी. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. आयक म्हजे परजे हांव सांगता तें आयक. इस्रायला तुजे विरोध हांव साक्ष दिता ती आयक. कित्याक हांव देव वय तुजो देव. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. तुज्या यज्ञा विशयांत कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतल्यो आनी एक पाडो लेगोन हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतली बोकडेय म्हाका नाकात. नित्यवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. कित्याक रानावनांतली सगळीं सावजां गुड्या दोंगरांनी हजारांनी भोंवतात ती गोरू वस्त्रां ती सगळीं म्हजींच. मळबा वयल्या सुकण्यांक हांव वळखता. धरणीर चलतात वा सरतात त्यो सगळ्यो जिव्यो म्हज्योच. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागता हांव तुका सांगचो ना. कित्याक संवसार आनी तांतू आसा तें सर म्हजेंच न्हय. हांव कितें बैलाचें मांस खातावें वा बोकड्याचें रगत पियेतां. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. म्हज्या आज्ञा उसारूंक तुका कशें फुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटाचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेरपावराव करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. नितीवंतांक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. ताजे सगळे रचनेंत प्रथम फळां आमी जावच्याक
ताचे स्वंत कुशेन स्वताच्या उतरा मारिफात बापान आमकां रचल्यात. हालेलुया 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 हालेलु हालेलु हालेलुया. सर्वस्पोर तुमचे सवय असो. तुमचे सवे असो. मातेवा परमने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेसू पयले तडीक उतरून गादरेन घरांच्या गांवाक पावलो. थंय देवसार लागिल्ले 2 जण समाधींतले भायर सरोन ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वचोंक कोणूच सुदैर घेनातलो. आनी ते बोब मारन म्हणाले, जेसू दाविदाच्या पुता, आमचे खबरेक तूं कित्याक आयलाय? थारायिल्ल्या वेळा आदींच तूं आमकां दोगदूंक आयलाय कितें? थंयच लागसार सबार दुकरांचो एक हिंड सरतालो. देवसार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले, हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडायता जाल्यार आमकां त्या दुकरांच्या हिंडांत धाड. जेजून तांकां म्हळें, वसा. तक्षण ते भायर सरोन दुकरां थंय प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवून वचोन कडशा वयल्यान सरोवराक उडोवन उदकान बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे सरोवपी पडले आनी शहरांत वचोन ही सगळी गजाल आनी प्रत्येक जावन देवसार लागलेल्यांक कितें घडिल्लें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. हें आयकून शहराचो सक्कड लोक जेजूक मेळोंक भायर सरन आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वसा जाय म्हणून ताचे लागीं परतूंक लागलो. देवाचे उतर हे कनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, जेजून देवसार लागिल्ल्या 2 जाणांक बरें केल्लें तें घडीत वांजेलांत आमी आयकलें. तेच वांजेलांत 11 उतरां लोक येवन जेजूक तांच्या त्या गांवांत तावन भायर वचोंक पयस वचोंक सांगता. हेरा कडेन वांजेलांत आमी आयकत आसतना जेजूक लोक रावोंक सांगच्या विशयांत, ह्या जेजू लागीं चडन चड येवंक ताची शिकवण आयकोवच्या विशयांत, बरें पंजरच्या विशयांत आमी आयकत हांव. तर आयच्या वांजेलांत तदवेरूच जावन आमकां आयकोंक मेळ्ळें, लोकांनी येवन जेजूक तांचो गांव सोडून वचोंक सांगलें. कित्याक म्हणलें सवाल आमी विचारूंक जाल्यार त्या लोकांनी जेजूच्या की चड ह्या मनशाच्या की चड दुकरांचो चड मोग केलो. 2 जण मनीस बरे जाल्ले, बरें जिवीत एक नवें जिवीत जियोंक जेजून तांकां अवकाश करून दिलो. ते पळोवंक शकनात, पगार तांचे दुकोर नासतले म्हणून जेजूक थंयसर तावन ते वचोंक सांगतात. पापा फ्रांसीस एक उतर सांगता, इंडिफरन्स इज अ डेंजरस वायरस दॅट डिस्ट्रॉयज ह्युमॅनिटी म्हणून. आज मनशा कुळाक नाश करचे तसले एक वायरस आसा जाल्यार ते इंडिफरन्स म्हणटा तो. आनेकलाचें बरें पोवन आमी आशे नासतना कितें वायट आसल्यार तें सोंसून व्हरचें, ताचे विशयान गमन दिनासतना रावचें. हें मोगाच्या भाव भयणीनो संवसाराक विशेश ते नाश करता एक वायरस ते जावन आसा म्हणा बापा फ्रांसिसान. एक जाणट्यान सांगलेलें उतर आमी उडास करीत. तो म्हणटा, द वर्ल्ड इज सफरींग टुडे मोर बिकॉज ऑफ द सायलन्स ऑफ मेनी दॅन द वायलन्स ऑफ फ्यू म्हणून. थोड्या जाणांचे हिंसाचे जिवीत आसा, ताचे वयर खंडीत जावन आज संवसार कश्ट जाता. पूण सबार जण हिंसा नात, पूण सायलन्स आसात, कितेंच करूं मुखार वचनात. हाचे वरवीं आज विशेश नश्ट संवसारा जावन आसा. म्हजे भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचेर आमी एक आज नदर घालया. खरें न्याय नितीचें जिवीत म्हळ्यार आमकां एक समाजींत जबाबदारी आसा. हर एका मनशाची ती हक्कां ती उखलून धरची ती जबाबदारी आसा. हर एका मनशाक जिवितांत एक
शांतीन समाधान जीव अवकाश मेळा जाय म्हणले ते मोगाचें न्हू आमचें धोरण भोव गरजेचें जावन आसा. जर तें आमच्या जिवितान ना, सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुचें तसलें बरें मोन ना, आमी त्याच गांवच्या लोकां बरी जाता. हांव जेजूक आमच्या घरांत हांव आमच्या गांवांत हांव पयस वचोंक सांगता. हांव तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिविताचेर नदर घालून पळोवया आमचो मनोभाव कितें जावन आसा. आमी हर एकल्याचें बरेंपण आशेवन त्या दिशेन न्यायनितीच्या जिविताक दिसपरते मेठा काडूंक आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा मागया. गीत नंबर C13 C13. तर आमचे भोपसितां बापा, मन आमचे अर्पितां तुका, धन आमचे भेटयतां तुका, कान घे बापा. वायन भोंडो तुका भेटोसो, साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो, घे तू मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सवते सवांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण आतां मागया. आमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमताव, जिवा भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडताव, तिर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उसर्गी तुका जय जय, उसर्गी तुका जय जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं, तर आतां हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या ह्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान आमचो तुवें मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक आमच्या अधीन केलो आनी कुर्सार मरोवंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत खरार स्थापूंक वच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची.
तेचपरी जेवान जातस सगळी रचना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक आपण कुर्सा रगत वरोंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान बोरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशा बसोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास्कनी सरणात असली शांती देखून ताचो उडास करून ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमताव आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वास आनी खरा देवा, मनशांक तुजी इस्तगत नव्यान सोडून घेतल्या तीच बली आमी आतां समर्पिताव. कनवड्या बापा संकांत तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानान वांटो दिलाय, तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळो सार नासलेले खास कुडींत तांकां एकठांय. लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां सांबाळ. काकुलतरा देवा, आमच्या मेल्या भाव भयणीक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर आनी अवका मरये आनी धर्मदुता संगती भगेवंत कुशीन तुज्या भगेवंत मदें सर्गार तुजे मुखार आसल्या म्हूण आमी बरवसो आसा. हो वेळ पासार तदस तुज्या राज्याची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना तुजी सुटकेची नवी रचना जावंक ससनाक जिवीत आसल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, सतराच्या खोटेपणांतली, काळजाच्या धरुणायेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठय. कित्या राजवडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावं जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ. जोजये थाय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां आशीष दी. Semia Gesù Cristo, tuji kudan regata mi sekata umche te zatti ani kasta dinasa. Puram chat me akudi matik balai ke nukalsa. पळे आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसारी येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो आमचे संगी सदांच रावन आमकां सोलोन वर्सो येसू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. समया ते म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E21 E21. काळीज मुझे बोला बोडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या तितार गा तुका भक्ती नानी माना क्रिस्ताराया दिमाका तू समाधान. स्वामी म्हणटा हांव जिवीत सोवुंडो म्हजेशी येता ताका केदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विश्वास दवरता ताका केदींच थान लागची ना. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडुका. मन गीत नंबर E18. उपकारी काळजाम दिनवाशी मोन सौम्या करगा दिव्या तेण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या बुका तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी ती जीव कादार दिता जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजा दिनवाशी मोन सौम्या अर्गां दिव्या तेण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या हुकार तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोवे अवकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी